प्रिय भक्तों, आज हम आपको भगवान शिव की अर्धांगिनी माता सती के सबसे शक्तिशाली स्वरूप मां कामाख्या का एक ऐसा मंत्र बताने जा रहे हैं जिसके नियमित 108 बार जाप या श्रवण से आपके जीवन के सभी संकट दूर हो जाएंगे। भगवान श्री विष्णु के सुदर्शन चक्र के प्रहार से देवी सती के शरीर के कुल 51 हिस्से हुए थे और यह पूरे 51 अंश जहां जहां गिरे वे सभी देवी सती के सिद्ध पीठ कहलाए जाते हैं। इसमें से एक शक्तिपीठ मां कामाख्या है जो कि भारत के असम प्रांत में विराजमान है। मां कामाख्या के इस मंत्र के श्रवण से आपके सारे आर्थिक संकट पल भर में दूर हो जाएंगे। मां कामाख्या का जितना गुणगान किया जाए कर लेना चाहिए। तो आइए मां कामाख्या के इस बीज मंत्र का श्रवण कर लेते हैं। बस आपको इस मंत्र को अपने घर या दुकान पर मोबाइल फोन में चला देना है और ध्यान रहे कि इस मंत्र को पूरा 108 बार श्रवण करें। अगर इससे भी ज्यादा कर सकें तो दोबारा से वीडियो को चला दें। वीडियो पसंद आए तो दिल से एक लाइक जरूर करें और हमारे चैनल मंत्र का ज्ञान को सब्सक्राइब अवश्य करें। कमेंट में जय मां कामाख्या लिखना न भूलें। मंत्र इस प्रकार है। क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः। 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 क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः।
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः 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 क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः
क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं क्लीं कामाख्या क्लीं क्लीं नमः क्लीं